एका बसकेक लागून म्हळ्यार बसचें स्थान कदेल ताका लागून एका फिरगजेक ह्या इगर्जेक नांव मेळचें आसा गी आसा ताका म्हणटा आमी कातेद्रल. कातेद्रल हे खंयच्या मुळांतावन आयलां? कातेद्रा. कातेद्रांतावन कातेद्राल आयलां. कातेद्रा म्हळ्यार कितें? ताचो नीज अर्थ बसचें स्थान, बसका. आनी हर एका दियेसीसींक एक कातेद्राल आसा, बिस्पाचें स्थान तें. देखून बिस्पान बसचो जागो कातेद्रा, हाका लागून कातेद्राल आयला. एका कातेद्रालाक आयिल्लो एकलो परकी मनीस भितर पुरा तिळटा आसतना तो म्हणालो की हांगा एक येदें व्हड कदेल आसा, ही बसका इतली व्हड कोणा खातीर आनी कित्या खातीर? वय एका कातेद्रालांत एक व्हड बसका आसा, ती हेर कदेलांच्या की इल्लीशी चड विशेश आनी चड व्हड. आनी त्या कदेलाचेर हेर कोणीय बसनात, त्या इगर्जेचो विगारी बसना. ती बसका आसा एका बिस्पाची, कित्याक तो आपल्या कातेद्रांत बसून आमकां शिकयता, तो गवळीकपणाचो वावर चलयता. देखून हर एका दियेसीसींत एक कातेद्राल आसा आनी ही कातेद्राल आमच्या गवळी बापाची फिरगज. देखून त्या फिरगजेक गरजेक लागून एका बिस्पान एक कोणाक विगार म्हूण नेमल्यार नीज विगार त्या इगर्जेचो, त्या फिरगजेचो गवळी बापूच. आनी हाका लागून एका कातेद्रालाक सगळ्या फिरगजांची आवय म्हणून आपयतात, कित्याक ती प्रमुख फिरगज न्ही. ताच्या सांगातात ह्या कातेद्रालाक एकवटाचो गुर्तू म्हणूनय आपयतात. पळय एका क्रिजमाच्या मिसाक ते क्रिजमाचें मीस चलचें त्या इगर्जेंत. जाणात तुमी गवळीकपणाक मागच्या दिसा एका गवळ्याक ह्या बिस्प साहिबाक हेर जायत्या संकेतां सांगता एका प्रमुख स्थानार बसोवन तें ताचें कातेद्रा तांतू बसोवन तूं गवळी बाप म्हूण सगळीं फर्जां मानून घेता. कितलो आपुरबायेचो विशय पळया. देखून एक गवळी बाप त्या कातेद्रांतावन दोन प्रमुख संगती चलयता. एक ताची गवळीक शिकोवण. देखून आमी ताका लातेनांत पोतेस्तात दोचेंदी म्हणटा, तुज्या द पावर ऑफ युअर टिचींग. देखून एकलो गवळी बाप अधिकृत जावन आपल्या कातेद्रार बसोवन पवित्र सभेची शिकोवण, त्याच प्रमाणे बायबलाची खंयचीय शिकोवण तो आमकां अधिकृत जावन शिकयता. दुसरें जावन त्याच्या मुखेलपणाचो गुर्तू तो गवळी सादो मुखेली जाल्यारय आपल्या पदवेन सगळ्या दियेसीचें कारभारपण चलोवचो तो. देखून ताचें स्थानय ही कातेद्रा दाखोवन दिता. देखून ह्या घडये आमच्या गवळ्यांक मानता आसतना आमकां उगडापण पुस्तक सांगता बापान आपल्या पुताक ताच्या सिंहासनाचेर बसयलो. असलो अधिकार, असली पदवी आमच्या गवळी बापाची आपल्या कातेद्रार बसून आसतना.